दुखीचे मिस्तेर। पयलो मिस्तेर। सुम्या जेजू क्रिस्त जेत्समनाच्या मोळ्यान मागणें करता आसतना आमच्या पातकां पासत रोगोत हुमेलो। इंतेसांव आमच्याच पातकांची आमकां दूख भोगूंक आनी ती जेजूच्या उमेलोल्या रोगतान धुवन काडूंक ह्या कोंडान मागुया। दुसरो मिस्तेर। पिलाताच्या राजण्यान सुम्या जेजू क्रिस्ताक एका कांब्याक बांदलो आनी 5000 वयर ताचेर जेरमोन मारले। इंतेसांव गुन्यांव नासतना एकामेकाचेर जिनसां भासांचे जेरमोन मारतात ते आमी वळखूंक आनी ते वाटावंक ह्या कोंडान मागुया। तिसरो मिस्तेर। सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या मस्तकार कांट्यांचो मुकूट घालो। इंतेसांव वेगवेगळ्या दुयेंसाचो, गोरीबसाणेचो, बेकारपणाचो आनी घोव बायलेच्या दुबावाचो मुकूट राज चलयना जावंक ह्या कोंडान मागुया। चवथो मिस्तेर। सुम्या जेजू क्रिस्त चडलो कालवार दोंगरार आपल्या कांदार तो बारादीक कुरीस घेवन। इंतेसांव जावं गोराब्यान, शाळेन वो वावरा जाग्यार आमच्या कांदार पडलेल्या बारादीक कुर्साची दूख न्हय म्हूण समजूंक, पूण बावार्थाचो कालवारी दोंगोर चोडटाव म्हूण आमी वळखूंक ह्या कोंडान मागुया। पांचवो मिस्तेर। सुम्या जेजू क्रिस्ताक जोडलो कुर्सार दोगां चोरां मदें सगळी सोबी माजार आनी आंकवार मारयेच्या दिश्टी मुखार। इंतेसांव सोबी माजार आमकां केंटेल्यांक आनी शिणटेल्यांक आमी बावार्थाचे नदरेन पळोवंक ह्या कोंडान मागुया।